सुरवातेक आमी गीत घेवया A29 पेज 15 A29. Sorvesporaच्या mundiran anodan भितर सोरुया दीस wołaयचो आमचे परबेचो नवे गीत रचून गावया सर्व आमचे थाळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया Kalsa Deva Purvik Moima Nirontori Diuya Alleluia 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 Stefanam Kadiliatisa Pagivun Takwar Maricha Yun Misaco Kotkotian Koru Zumuya Vedi Mukan Hekaris Monaci Sound Sugli Devace Atuya Ukan Papagani Puta Ani Povitratmiak Soda Sasna Sasna Alleluia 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 O dीस देवान घडिल्लो दीस संतोशी आनी दादोशी जावया सगल्यांक तुमकां इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीचे पोरबीच्या मिसांत वांटो घेवंक आमी काळजांतान तुमकां येवकार दिता आयज आमकां दादोसपण भोगता आयज आमचो भावार्थ चोडटा वाडटा आयज तावन आमचो भावार्थ आमच्या कोरण्यांनी दिसून येवंक जाय आनी आयज ह्या वेळार जोरूय तर सगलीं आमचे फिरगोजेतलीं भाव भयणां हांगासर एकठांय जावंक शकना जाल्यार तोरूय आसता तुमीच आनी आमी तांकां आमचे मदकोत ह्या देव मंदिरांत हाजीर करता आनी पवित्रिंदा दिकुलो मारून ही परबेचे मीस व्हडा भावार्थांत आमी सुरू करुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याची नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं बाबा भयणीनो मारिया सगलीच कृपेन भरलेली आमी पातकान पडटाव आमच्या सोकतायक लागोन तर ह्या वेळार एमिसाची बेटेंत फाव ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उलटून घेवया देवाची दया काकूत मागुया आनी हे भाशेन नितोळ निर्मळ मनांत ही मिसाची भेटोवंक बापाक तयार जावया
दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच वारंवारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. Somia kakut kol Somia kakut kol Krista kakut kol Krista kakut kol Somia kakut kol Somia kakut kol Somia kakut kol Mój mam devak sorgi Ani shanti tacha isa sonsari Sorvespora deva sorgi charaya Sor podvedar deva papa Ami tuka নমস্কার করতাম আমি তুকা দিন বাস্তাও তুঝা তোর বৈভবা পাসো আমি তুকা বাকান্ডাও Somia Jesu Christa Jesu Christa Papacha ekliat puta Somia deva che Tu संसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कोर तू बापाच्या उस्त्याक पोसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पोफीर आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन Jesu Christa eklos tu povir eklos tu isvor eklos tu por mesvor
सर्वेस्परावरची देवा, मनीस जावच्या तुझ्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें गर्भ संभवात निस्कोलोवंक केली आनी तिका पवित्रात्म्यान भरून तुझ्या देवीक जिवितांत घेतली. तुझे अपूर्व रचने खातीर संतोषाच्या उमाळांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या. आमकांय मारये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदमांक उलो मारून विचारलें, तूं खंय आसलोय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें परसान आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण हांव भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडबोलल्या रुखाचें फळ तुवें केलेंय बी कितें? आदमान जबाब दिलो, तुवें म्हजे सांगाता बायल दिलोली, तिणें तिका त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें केलें. तेन्ना सर्वेस्परान देवान बायलेक विचारलें, तूं कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परान देवान सोरपाक म्हटलें, तुवें अशें केलां देखून सगळ्या गोरवाशी जानवरां आनी रानवट जानवरां परस तुजेर व्हड शिराक पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी दूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजे मस्तक माडयतली आनी तिचे कुंटेक चापतलोय. आदवान आपले बायलेक जीव म्हूण अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिवांची आवय. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडपकार. आमचो जबाब जातलो हे भशेन, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सगळे म्हणया, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सुबीत. ताणें केल्लीं उसोरियां उजव्या हाताचीं बोलां आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवून दिली. जबाब. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. इस्रायलाचे कुली ताईं आपलो तीर विस्वास मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपले सोडवून परगोटली. रास्तांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखयली. जबाब. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. शेकान शेक पितुमेचेर देवाची सोडवून फांकली. आख्खे पृथ्वी गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानांक कुशाल गितां गोडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात.
A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places, even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him. In love, he predestined us for adoption to himself as sons through Jesus Christ, according to the purpose of his will, to the praise of his glorious grace, with which he has blessed us in the Beloved. In him we have obtained an inheritance, having been predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will, so that we who were the first to hope in Christ might be to the praise of his glory. The word of the Lord. Thanks be to God. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah. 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 सेवक तुझी तुखाती मानोरी दोवेन तुवेन विचून काडलोली दूत नव्या कोराराची मागिती सेवक तुझी तुखाती मानोरी दोवेन तुवेन विचून काडलोली दूत नव्या कोराराची Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यात नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारान देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे सोबें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली
आनी ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजे सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कोड सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो आनी फिरगोसकारांनो, केद्दो म्हूण आमचो आयज भावार्थ खोल आनी गोठ, केद्दो व्हड आयज आमचो संतोस. आनी मुखेल खारान म्हटल्यार ह्या आमचे इगोर्जेची आनी फिरगोजेची आस्कारीन इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीची परब आमी सोंबोरपता. ही परब वर्साच्या वर्सा जाता, पूण आमचो भावार्थ आनी आमचो संतोस ओदीक ओदीक चोडटा वाडटा आनी भोव करून आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक खोल जाता. हें आमचें मुखेल कारण. आनी ह्याच खातीर आयज आमी सगलीं दिनवाशी आमच्या बापाक स्वर्गींच्या आमकां फावो केली म्हूण एक राखणदार आंकवार मारिया, जेजूची आवय. जें कितें जेजून जोवांक शिसाक म्हटलें तो खुर्सार मुकोळटना, ही तुजी आवय, म्हाका दिसता त्या वेळार कालवार दोंगरार त्या खुर्सार जेजू मुकोळटना ताणें आमकां पणजेच्या भाव भयणीक दोळ्या मुखार दवरलीं जातलीं आनी ताणें अशेंच आमकांय म्हटलां जातलें, ही तुमची आवय. आनी देखूनच ती आमकां राखता आनी ती आमकां सांबाळटा. आमचे आवयक आमच्यांनी विसरूंक जायना. आमचे आवयक आमी ओदीक ओदीक मोग दिवंक जाय आनी तिच्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. आयच्या देवाच्या उतराचो सेवाधर्म आमच्या मनान काळजान बरीं कल्पनां घालता. न्हूच ह्याच वेळार ती आमी मनान धरूंक, पूण आमी ह्या देव मंदिरांतलीं भायर सरना फुडें आमच्या घरांनी, कुटुंबांनी, फामिलींनी, आमच्या शेजार सामाऱ्याक आनी आमच्या समाजांत ही कल्पना आमी वेव्हारांत घालूंक. आयच्या पयलें वाचप तुमी आयकलां पळय तें जावन आसा जेनेसीस ह्या पुस्तकांतलें, उत्पत्तीचें पुस्तक. तें बरी खबर, काणी कशी ती विसरोंक जावचें ना. आदांव आनी एवा ही नांवां उत्तलींच आमच्या मनांत आनी काळजांत. आनी थंयसर एक सोरोप आसा, आदांव आनी एवा निसणटण हाडटा
मनीसकुलाचें आनी देवाचो प्लान सोडवणेचो ओगडायता. आनी देखूनच देवानूय सेर्पेंतीचेर सोरपाचेर कर्ज घातलें. आनी तितलेंच न्हय, त्याच घडये त्याच वेळार दुस्मानकाय घातली ओस्तोरे आनी सेर्पेंती मोदेकोत खरें, पूण बासायलो सोडवणदार. कोण तरी हे बायलेचे संस्थेंतलो उपजतलो आनी सोरपाच्या मस्तक तो माडयतलो. कोण तो? हो तो देवाचो पूत जेजू. म्हणटकूच आमकां संतोश भोगता, जरी तर कितेंय वायटूय बी घडलें जाल्यार सुरवातेक संवसाराचे, तातूंतल्यानूच आमकां बरेपणूय आयलें. जरी तर पयली एवा निसंटण कोत्ता जाल्यार मारयेक दुसरी एवा हें नांव घातलां. मारयेक नोवी एवा अशें म्हणून पाचारता. कित्याक तिचे उदेशी थारोन आयलें. तिचे उदेशी मनीसकूल आख्खें देवाच्या गोपान पावलें. म्हणटकूच संतोशाची खबर ही भाव भयणीनो. दुसरें वाचप आमकां कितें सांगता? बागेवन पावलोची चिट्टी. आमी आदी फुडेंच देवान विचून काडलोली पोरजां. देवान आमकां आपली पूत धोद केल्या. म्हणटकूच मारयेकूय आदी फुडेंच देवान विचून काडलोली. ती खूब मानलोली देवाक जातली, दुबावूच ना. आनी तितलेंच न्हय, सगल्यांक आमकां देवान आत्मीक देण्यांनी भरली. तेच घडयेतावन आत्मीक देणी आमकां फावो केली. आनी ही देणी आमी वापरूंक जाय देवाक दिनवासून, देवाक आर्गां दिवन. म्हणटकूच भाव भयणीनो, आवय जेजूची आवय आमची ती. तिका आपोणें कशें आयलें, तिचें विंचप चॉयस देवान कशें केलें तें आयच्या शुभ वर्तमानान इस्पोज जाता. देव पाठयता तिका एक बोडवो गाब्रिएल. मारिया सुमार अशें सांगता 16 वर्सांची ओस्तोरी ती आसली. आनी सगळें आपणाचें जिवीत तिणें भेटयलेलें देवाकूच. देवाक ती खूब मानलोली, हातूंत दुबावूच ना. कित्याक बोडयान तिका नोमान केलो आनी कसलीं उतरां वापरलीं. Hail full of grace, Ave gratia plena, fullness of grace. आनी ह्याच खातीर ह्या उतरांचेर दल्लोलो आसा ओतो गूट इमाकुलाद कॉन्सेसांव आमी म्हणटा पळय तो. तो जावन आसा एक डॉग्मा, बाबार्ताचें सोत. आंकवार मारयेक आवयच्या कुसव्यांत येतानाच तिका मूळ पातोक लागोंक ना, न्हय म्हूण पातकाची सावळी पुरयान लागोंक ना. केदें व्हडलें हें भाग हें भाव भयणीनो. आनी तातूंत आमकांय वांटो मेळटा. कित्याक आमचीं पातकां बोगसता आनी आमकांय नितळ निर्मळ जिवीत जेवपाक एक आमंत्रण जाता भाव भयणीनो. देखून मारिया तोच बोडो तिका सांगता, तुजेर पवित्र आत्मो येतलो आनी हें सगलें कितें जावंक जाय पळय तें पवित्र आत्म्या उदेशी घडटलें. ती सगळींच घुसपाक गोंडलाक सांपडली. पळयात 16 वर्सांचें चेडूं तें. आमचीं भुरगीं त्या पिरायेची तितलो तांकां नेट ना, तितलें तांकां ओक्कल ना, पूण मारयेक आसलें. मारिया एक बोल्ड करेजियस ओस्तोरी. तिणें कितें म्हटलें? काल सगले ल्हानविकायेन, सगले काल्तिकायेन आपणाची खुशी सोकला घालता. तुजी खुशी म्हाका पयली.
जावं म्हजे ताई तुज्या उतरा पोरमणे ही आसा हांव देवाची चाकोन. हें उतर सोब्द चाकोर चाकोन होकमानाचें उतर. पूण आंकवार मारिया हेंच उतर वापरता दाखोवपाक की ती एकदम वयर वयर आसा म्हणून. ल्हान जाता पळय जेजून सांगलां ताका देव वयर वयर काडटलो. अशे गूण आमी घेवंक जाय भाव भयणीनो. मारिया आयज आमकां परजोळटा एक नामुणो कसो क्रिस्ती जिविताचो आउटस्टँडींग एग्जाम्पल ऑफ क्रिस्टियन लिवींग. आयज जर तर आमी हांगासर आयल्या जाल्यार हेंच शिकपाक हेंच आमकांय खात्री जावपाक. आनी हांव म्हणटालो शी वॉज व्हेरी बोल्ड, शी वॉज व्हेरी करेजियस. तुमी माग्निफिकत हें गायोन तिचें पळयात, उतर उतर वाचात. ती कितें म्हणटा? पदवेदारांक तुवें ताका सोकोल शेवटिले. कोण म्हणत हें? देखून आयज आमची थोडणाटी कितें फुडें सरोंक ना जायत. वाचात पत्रां न्यूजपेपर ह्या दिसांनी कितें ती फुडें सरल्या. एक हेतू आसा ताका, एक कॉज आसा. आमचें गोंय आमी राखूंक, आमचो देश आमी सांबाळूंक, जीव सोकोतान घालूंक. आनी मारियम म्हणटा गिरेस्तांक तुवें रित्या आतांनी घरा परतिले आनी कोणी जाल्यार त्या चेडवाची तापट मारपाचो. गिरेस्तांक हांव म्हणना तुमी गिरेस्त, आमी सगळीं दुर्बळ. कित्याक गिरेस्त दुर्बळांक मोस्तिता हें देवाक मानना. आनी मारिया म्हणटा तुवें गरिबांक वयर वयर काडले, तांकां बऱ्या बऱ्या जेवणान आनी खाणान तुवें तांकां दादोशी केले. तुमी म्हणटलीं केन्ना जातलें? तुमी ह्या गार्डनांत वसा, हांगासर थंयसर वसा, धाकटुलीं भुरगीं ती थिंगासर डास्टबीन आसा, थंयसर कोण जेवणाच्यो पोतयो घालता, ती काडून खाता. म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, तुमी तें पळयलां. हाका देव केन्ना वयर काडटलो? तुमच्या मनांत येत. पूण ना, घडटलें. देखूनच हें कशें घडटलें? तुमचे उदेशी, म्हजे उदेशी, आमचे उदेशी. जर तर आमी म्हणत म्हाका कांय पडना तें म्हजें काम न्हय जाल्यार आमचे चुचुरे. आमी क्रिस्तांव कसले ते हांव नकळो. आमी मारयेचे मोगाचे देवोटीज कसले ते तुमी नियाळचे. आनी देखूनच मारिया म्हणटा हांव देवाची चाकर. एकूच एग्जाम्पल दिता तुमकां मारयेचो चाकर म्हणटकूच तिची दिग्रिनाथ केद्दी व्हडली आसली, ती धांवून धांवून गेली एलिझाबेथीच्या घरांत. कित्याक एलिझाबेथ जाणटी म्हातारी पिरायेर भुरगो जावपाचो आसलो. सोयरी ताची दुबावना. तिणें म्हणोंक ना म्हाका आपोवंक धाड, हांव आतां देवाच्या पुताची आवय. ना, चाकोर जाता. एग्जाम्पल रोखडोच दिलो. हें आमकां मेळत आयज आनी फाल्यां परवां अशें आमी करपाक, वो आमकां तीच हें आसतली, बोडाय आसतली. वो आमी म्हणटले म्हजें पोजिशन हांव केद्दें व्हडलें. ना भाव भयणीनो, म्हजें पोजिशन व्हडलें जाल्यार हांवें तें सेवेन घालूंक जाय, चाकरेन तें घालूंक जाय. जेजून कितें म्हटलां? आय केम नॉट टू बी सर्वड बट टू सर्व. आनी ताणें पांय धुले आपोस्लांचे. आमी ती निमाण्या बेरेस्तारा दीस बिश्टीच रीत करिना. ते रितींतल्यान आमी शिकोवंक सोदता आनी जेजू भाशेन चाकर सेवक जावंक आमी सोदता. पापसाहेब म्हणटा हांव चाकर. तो सायन मारतना लेगून तशेंच मागता. आनी ताणें आपणाच्या जिवितान जायते एग्जाम्पल दिल्या आतांच्या काळार. भाव भयणीनो, हें जावंक जाय आमचें मन, हें जावंक जाय आमचें जिवीत दिसात दिसपटें. तो तुमचे कुशालकायेन आयच्या परबे दिसा आमी सगळे याज्ञीक वांटो घेता. आमी तुमचेच आनी तुमी आमची म्हणटकूच आमी आमची फिरगोज कितें करुया? एक समुदाय पयले सुवातेर बावार्थाचो
एक समुदाय बोरवंशाचो आनी एक समुदाय सेवेत चाकरेचो. इमाकुलाद कुसेसांव सायबीन आमकां राखू आनी सांबाळू आनी भोव करून आमकां एक कोविड-19 पिडेंतली वेगीच निवारू, वेगीच आमकां एक बरें वॅक्सीन, बरें वखद मेळूं, बरी भलायकी आमकां मेळूं आनी तो आनंद, ती खुशालकाय आदीं आसली ती आमची चोडोव वाडोवं आनी आमी सगळे भाव भयणां सेवे चाकरेचीं जावं. इमाकुलाद कुसेसांव सायबीण आमचेर, तुमचेर, सगळ्या सोमेस्तांचेर, दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घालूं. उबी रावया. बावार्थान चलुया, त्या खातीर बावार्थ जिवो गोट करुया म्हणून सोतमंथान देवाक, सोरपदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, आयचे परबे सोमयार आमी आंकवार मरेच्या पांयां पडटां, कित्याक आमकां आमच्या काळजांत मनांत जायते आवडे आसा, जायती मागणी आसा. तो तिकाच फुडें घालून बापा मुखार आमच्यो गरजो उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत आमी मागुया. मारयेच्या पावलांनी देव कृपा आपल्या मुणयारी जिवितांतल्यान पोरजेक लाबूंक देव कृपा तांकां दिव म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. दर एक मनीस थेवो म्हूण ओळखून घेवन एकसारकेपणान समेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक देव कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या पिडेस्त भाव भयणी पासत मागुया. मारयेचे विनवणेन सर्वय पिडेंतली, भोव करून कोरोना-19 हे पिडेंतली सुटका मेळूंक देव कृपा तांकां दिव म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज आमचे फिरगोजेंत इमाकुलाद सायबिणीची परब आमी समरमतांव. ह्या सुमयार भगवंत मारयेचे मजतीन आमचेर, आमचे फामिलीचेर, गोंयच्या लोकांचेर, संवसारी लोकांचेर, समेस्तांचेर कृपेचे सागर वतय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आख्खें भारत आनी आमचें गोंय उचांबळ्यान भरलेलें आसा. जायत्या प्रोजेक्टांक लागून आमची पोरसां समाधानांत ना. ह्या सगळ्या पिडेंतले, सगळ्या वायटांतले आमकां निवार आनी मेकळेपणान जिवंक आमकां कृपा आनी काळजी दी म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. इल्लोसो गोतोकीच रावन आमच्यो खाजगी गरजो भगवंत मारयेचे मजतीन बापाक सांगुया.
आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताची आवयच्या आनी आमचेय आवयच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. सोबे माजार आयज आमचीच आगोण आमी करता तुजे आवयक आनी तुज्या पुताची आवयच्याच पावलांनी चलून आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कोत्तल्या म्हूण आमी भास दिता. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बिटवणेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C27, पेज 39. निष्कोळूक निर्मोळूंडो वेदीचेर आमी घालता. सासणाच्या पोवीत पापा तुका तो समोर पिता. भोंवतणी आस्त्या पासोत सोर्व क्रिस्ती लोकां खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासोन सगल्याच्या तारणा खातीर भोंवतणी आस्त्या पासोन सोर्व क्रिस्ती लोकां खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासोन सगल्याच्या तारणा खातीर काळज आमचे सोडवणेची उबारून भोगतावन देवा. कोण बाळाय तुजी मागता मानून घे आमची सेवा. भोंवतणी आस्त्या पासोन सोर्व क्रिस्ती लोकां खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासोन सगल्याच्या तारणा खातीर भोंवतणी आस्त्या पासोन सोर्व क्रिस्ती लोकां खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासोन सगल्याच्या तारणा खातीर. निष्कोळूक निर्मोळूंडो वेदीचेर आमी घालता. सासणाच्या पोवीत पापा तुका तो समोर पिता. भोंवतणी आस्त्या पासोन सोर्व क्रिस्ती लोकां खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासोन सगल्याच्या तारणा खातीर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या आदवाक सोबेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा
Anquar Maricia niscolong gor sombova paso tuca din vasun. Evacanice bolidan ami tuca somor pitau. Tace vorbi sorguneawantli ami disan dis meclin zaun. Amce निर्मोळ शिवी तुका मानता तोसले वाकांडेचे बलिदान जावंक पावू हे आमी मागताव तुझ्या पुता जेसूचे नावी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराथाय उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोरपोद्वेदार आनी सासनाच्या देवा सोरकाळी आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बोबा घेवन तांकवार मारये जेन्ना तिची आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळपातकाच्या सर्व कोतांतली तुवें तिका केरीत मोगान निवारली आनी खुरपेचे बोरतेन पोवीत केली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निस्कोलोक निरपराध रिमेंड्रो तुजे कुशेन मनशा सोयमान जावचो आसलो. खरो पूत आंकवार मारयेचो देखून तुझ्या पुताक फावो तोसली ओ पूर्व अजापान तुवें आवय रोचली. अशेंच ही तुजी दू जावंक पावली ओ रोमानी कुणा पवित सोबेची जेजूची कोथमिरी नासलोले रूपवंत पोतिनीची. तुझ्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रायेचो आडसो करून दवरची. निस्कोलोंक आंकवारी पोरोस उत्तम वर्ती दुसरी कसलीच रचना तुवें येवजिली केदीच भायर सोरली ना तुझ्या आतांतली. आनी तुजे पोरशेक तुजें बरेपण आनी दया मागतोली ओदीक श्रेशारातीन मेळची ना दुसरी. देखून तुझ्या दुतां भोगतां सांगाती संतोसाच्या उमाळ्यांनी तुझी स्तुती गायता. Sur
वर्गांनी संसार पडल्या तुझ्या वैभवान उंचोर्गी तुका सोय सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय Sorvesporace navi Yeta taka soy Un sorgito ka soy soy Un sorgito ka soy soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन खोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयाता निकाया ई मोशी कूड तुमचे पासोतसो मोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली हानी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही मोज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनी खोराराचे हे रोखोत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारो तोले हे मोज्या उगडासा कोरा बावार्ताचो गुट पोर गुटुया सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाचींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तान
तुजें पोरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती बागेवन जुसे बागेवन दवरून दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. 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 तुजी खुशी आमचे ताई जावं. मारयेन देवाची कुशी सोदांकाल केली. हें आमकां गरजेचें देणें मागुया कोतकोत्यान म्हणून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वपातकांतली सुटोय आनी सर्वकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट तूं घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सोदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. व्हडा संतोशान जेजूची शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी शांती दी. ही देवाची शेळी ओतो जेजू क्रिस्त आंकवार मोरेचो पूत तो आमचो सर्वंडार मरून आनी पुनर्जिवन जावन ताणें आमचें तारण केलां. ह्या ताच्या जेवणांत तुमी सगलीं वांटो घेता ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे बेदरूचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
म्हजे इश्टनो आयच्या दिसा पुर्वीच्या दिसा आमकां मिसाचे भेटेंत भाग घेवंक वांटो मेळ्ळो म्हूण देवाक वाकण यादीन वचुया आनी ह्याच मिसांतल्यान आमी जेजूक उंड्याच्या रुपान घेतले पूण आयची मिसाची भेट आख्ख्या संवसाराक पोरगूट जाता आनी जायतो लोक आपआपल्या घरांनी रावन वांटो घेतात तांकां जेजूक उंड्याच्या रुपान घेवंक मेळना त्या पासत आमी भावार्थाचें हें मागणें आमी कोत्ता ओत्मीक कुमन्याचें मागणें तें आमी भावार्थान दुसऱ्यां पासत मागूनय आमी तें करुया म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोली बरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सुरचिलो कोडसरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन तुझी बरेपणा खोशीनी आलतेल्या तुजो कोणीक कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दोया कशे वाडयतल्या Surgari sonsa I tuji nola Sundrani surya Uzvarachi moldya Sasna Kaita tuji moima प्रार्थुया बोव चोरया विस्मितांच्या घोडणारा भाग्यवंतांक मायेन तुझ्या बोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यांत घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या कोतांतली निवारली आनी तुझ्या जिवान सुबांपोणी भरली त्याच तुझ्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकां दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कोर आनी उतरां व्हडत्या जिविताचे बोरतेक आमकां पावय हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी Amen बसूया म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो आतां मागीर शेवटाक तुमकां पवित्र कोमयाव जेजू मेळटलो त्या पयलीं हांव तुमकां सगळ्या म्हज्या
पाद्री भावांच्या नांवान कुशाल बोरीत आनी आनंद बोरीत इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीची परब आंवडेता. मारयेन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. ती खरेंच दुबावना, आमकां राखता सांबाळटा आमची आस्कारीण ती. तिका तुमी आयजूच उगडास करिनाका आनी मागीर फाल्यां परवां आनी येरवां विसरो नाका. सदांच तुमच्या घरांत ती आसूं आनी तुमचें घर कुटूंब फामील तीच तीर घोट करूं. आयज ह्या वेळार हो सोयीक घेता. काल हांवें व्हडलो वोट ऑफ थँक्स केलो. आयज थोडो दवरला, धाकटो तो कोत्ता. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दितां, कित्याक हें आख्खें नोवेन आनी परब बरे तरेन बरे मांडावळीन ह्या कोवीड काळांत जाली. तशें आत्वें कांयच घडोंक ना, देवाक आर्गां दिता. आनी कितेंय जालांय बी जाल्यार मारीचे मजतीन देवान तें निवारलां. पूण आमी आबूज कोचचो न्हू. आमी जे SOPs आसा, जे कितें करूंक जाय तें आमी सांबाळुया. आनी देखूनच देवाक हांव तुमच्या नांवान, तुमी म्हजे बरोबर आमचे बरोबर देवाक दिनवासूया. दिनवासता आयच्या मिसाची मांडावळ सगल्यांनी केलोल्या. जावं मागणी जावं वाचपां सगलें. गायन मंडळ नासलें म्हणजे कॉयर नासलो, हें कायद्या प्रमाणें आमी केलां. फकत आतां नदर घालून पळयता, डॉग कॅन्टर्स आसले, डॉग कॅन्टर्स आमचे गावपी सिंगर्स आनी डॉग वाजोवपी म्युझिशियन्स. आदीं नोव्याच्या दिसांनी ते आयल्या, पूण आयज करीत भाशेन मोठ्या ताळ्यान तांणी गायलां. ताका हांव दिनवासतां, म्हजे दिनवासतांका. आनी सगल्यांक कॉन्फ्रारीच्या भाव भयणींक वांटो घेतला, सपोर्ट केला. आनीक फावट तांकां दिनवासतां. आमचो PPC मेंबर सगळे उर्बेन बोल्लोले, बोकून आमची मॉडरेटर खूब खूब आदार दिला. काळतंतान दिनवासता. आनी आतां फेस्त जातकूच बाक ऑटोमॅटिकली आत दिवंक येता, बँक मारून दिसता, हें सगळें वाटाया, पयस करास. फिजिकल डिस्टन्सींग आनी जेजू आसतलो काळजान तुमच्या भोक्ती आसल्यार जाता, पूण बरे भाशेन घरा वचा. आनी घरा वेंग मातल्यार तुमच्या फॅमिलीच्या वांगड्यांक जाता अशें दिसता म्हाका. तें तुमी पळया, बरें जेवण करा आनी दुयेंत जायनाका, फूड पॉयजनींग नाका, बरे भाशेन जेवचें. आनी आमची प्रिंट मिडिया आसा, तांणी आदार खूब दिला, जाहीर केलां, हें खबर दिल्या, कांय बरोवपां घातलेलीं आसा तांकां दिनवासता. आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया काल हांवें म्हटलेलीं, पूण थोडीं नांवां चुकलीं म्हाका. पूण आतांय घडये हांव भियेतां चुकत म्हणून, कित्याक आमचो भाव आतां दिश्टी पडटा म्हाका. तुकाय हांव दिनवासतां. आनी एक पावट म्हणटा, CCR TV आसा, सदांकाल आमकां आदार दिता. मागीर GCTV आनी तांकां हांव दिनवासतां. HCN आसा आनी HCNची HCN तुमी जाणा कितें पळय तें. एकूच खबर सांगूंक सोदता ती, हांगासर तांचो आदारी कोण आसा, इन्चार्ज कसो, ब्लिवन स्ट्रॉस आनी ताची पोतीन जेनिफा. आयसूय तांचो लग्नाचो दीस म्हणटकूच तांचे खातीर आमी पाद्रीनी मागला मिसार, तिनूच सांगोन आसतना. पूण आतां सोबे माजार सांगता, कित्याक कुशालकायेची पोस्ट म्हणून. मागीर GCTV न्यूज मॅटर्स, गोवन रिपोर्टर आनी अमार गोवा न्यूज एजन्सी 1, प्रायम TV आनी गोवा अर्बन. ओके, हांव मिस्टेक करता. आनी कोण आसा? ओके. आनी सगळ्या पुलिसेक आनी ट्रॅफीक पुलीस, मागीर कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पेनजीम आनी तांचे कावन्सिलर जावं आमचे लोरेन आनी दुसरे सगळे भाव भयणां आमकां आदार दिला. तांकां सगल्यांक दिनवासता. आनी आतां आमी मिसाचो आशिर्वाद घालतले हांव.
त्या उपरांत आंकवार मारीक हांगासर हाडून अवताराचेर आमी दुंपायतल्या आनी तिचोय आशिर्वाद तुमकां दितल्या आनी मागीर आमी कोमयाव दितल्या आनी आतां पातकूर फादर इगन तुमकां मांडावळ सांगतलो. मोगळ भाव भयणीनो, आमकां आतां मुखेल यादनीक आशिर्वाद दिल्या उपरांत आमी सायबीण मायचे आशिर्वाद आमच्या सगल्यांचेर आमचो मुखेल यादनीक दितलो. त्या उपरांत आमी कुमिन्यांव शेवतल्या. आयच्या दिसा आमी 3 जाग्यांनी कुमिन्यांव वांट्टेल्या. पयलो जागो सदांचो म्हणटा तो ह्या सायडीन आसलेल्या दारा मुखार, दुसरो जागो मुखार दारा थंय आनी तिसरो जागो हे वाटेन म्हज्या उजवे वाटेन. जी कोण ह्या मदल्या भागांत बसून आसात, तुमी तर नोको जाल्यार थंय आमी 3 ब्लँक सकयल दवरलेले आसात आनी हो भाग आमी 4 भागांनी वांटलेलो आसा. जे भाशेन वॉलंटियर्स तुमकां सांगता ते प्रमाणे वचा. ती तुमकां वच म्हणल्या शिवाय तुमच्या कोदेलीचे सुवातेर तुमी आलचे न्हय. तेच भाशेन जी आमची भाव भयणां भायर आसा, तुमी बी मांडावळ सांबाळची. थंय भायर आसा म्हणून खेट करची न्हय. तुमकां आमी कुमिन्यांव जिबेर दिवचें ना पूण हाताचेर दितल्या. तुमी कुमिन्यांव घेतल्या उपरांत बोग करून भायर सरता तेन्ना सॅनिटायज करून वेचें. तुमचो जीव आनी आमचो जीव आनी आमकां सगल्यांक बरेपणान सांबाळूंक तुमी आदार दितलीं आनी फेस्त आमचे बरे भाशेन जातलें म्हूण आमी समजता. आनी हें सगलें तुमी बरे भाशेन शिस्तीन मानून घेतलें म्हूण आमी समजता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद मागात. बोवबा घेवन तांकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बोरू. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसनाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरू. आमेन. आयज आंकवार मारीच्या परबे दिसा तुमी संतोश बरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमच्या आंकवार मायचे मोजोतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगलीं पावू. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडकार. पादिगारान सगल्यांक दिन वाचला, पूण ताचे येवजणे पगर हें कांयच जावचें नासलें. इतले बरे भाशेन मांडावळ जाल्यार आमी सगल्याच्या नांवान पाद्रीगाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे सांगाता सान सेबास्त्यांव ह्या कोपेलांव आसा फादर रॉक, ताकाय आमी दिनवाशी आमच्या ह्या कुशालकायेन वांटो घेतला आनी आमचे ह्या आस्कारिणी बरोबर आमचे ह्या कुशालकायेन वांटो घेवन आमची कुशालकाय दोबरात केल्या. फादर तुकाय देव बरें करूं. थँक्यू. इमाकुलाद कोंसिसांव सायबिणीचे मोजोतीन तुमचेर आशिर्वाद पडूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. कुम्यावच्या वेळार आमी गीत घेवया D10 पेज 52.
Ekat sundianam kavanto Tore kuskudami salya Gesù ci curami socli Gesù mosto ami sade Ekat sundianam kavanto Tore kuskudami salya Gesù ci curami sogli Gesù mosto amisade Ikus pivor sogliam cam Gesù vanta pleroko Ekas shivanam cam bortam Priti mogan kalsan sortam Ikus pivor sogliam cam Gesù vanta pleroko Ekas shivanam cam bortam Priti mogan kalsan sortam Ikus subdesami palso Moga updes Gesù dila Ikus sadniam kakeliam Apliați mocan sogliam quengum Ikus subdesami palso Moga updes Gesù dila Ikus sadniam kakeliam Apliați mocan sogliam quengum Ikus pavardam chamonam Ikus visvasam chakalsam Ikus asham chechile Koshre sazon pavot pogle Ikus pavardam chamonam Ikus visvasam chakalsam Ikus asham chechile Koshin sazon pavot pogle Ekat sundianam kavanto Tore kuskudami salyam Gesù ci curami sopri Gesù mosto amisade Ekat sundianam kavanto Tore kuskudami salyam Gesù ci curami sopri Gesù mosto amisade Ikus pivor sogliam cam Gesù vanta pleroko Ekat shivanam cam bortam Priti mogan kalsa sortam Ikus pivor sogliam cam Gesù vanta pleroko Ekat shivanam cam bortam Priti mogan kalsa sortam Immaculata
intercede pro nobis, intercede pro nobis, intercede pro nobis, intercede pro nobis. Immaculata Conception Sanctae Mariae Virginis, Immaculata Conception Sanctae Mariae Virginis, intercede